फाटल्या दिसांनी ज्या भाशेन तुमी उलयले आयज अवचीत दुसऱ्यांच घडलें कितें एक्झॅक्टली की तुमकां मंडलांतलो काडटा अशें भावना आसपाक कितें जालां आयको येयलां अशें तुमची न्यूज वयल्यान म्हाका ते कळ्ळां पण ते कोण सांगता आनी कित्याक सांगता आनी कितें केलां कितें तरी मिस्टेक जावपाक जाय न्ही कितें तरी रेज जावपाक जाय न्ही हें म्हाका कांय कळुना पण अशें उलयतात पण तांकां ती पावर हा काय काल ते ऑलरेडी मिडिया भितरल्यान तेंच्यांनी मंडळ मिटींग घेतल्या मिटिंगाचेर तेमी सांगलां की बाबून हेचेर आरोप केलो म्हणे कोणाचेर आमदाराचेर कसले आरोप तेच म्हणटा की बाबू आजगांवकराचेर एक्शन घेवचें आनी हें घेवचें अशें म्हणून मिडियान आयलें म्हाका अजून कांयच कळुना पूण हें मंडळ घेवंक शकता वा पार्टीन घेवपाचें पार्टीन घेवप न्ही तें कोणीय सांगतलो आतां तूं उलयता तें कोणीय सांगतलो हांव कितें उलयलां म्हाजें कितें आहा की हर एक गोश्टीक तो म्हाका बोट दाखयता कोण आमदार रस्तो जावना बाबून केलो एअरपोर्ट एम्प्लॉयमेंट जावना बाबून केला तें हर एक गोश्टीक म्हाका बोट दाखयता अरे तुजें काम कितें आमदाराचें काम कितें जें थंय जायना तेजो आवाज उठोवपाचें विधानसभेत आयजूय तेंच म्हणटालो तूं आं आयजूय तेंच उलयतालो तूं हय आजून तेंच उलयतालो हांव कितें म्हणटा तुजें एअरपोर्टाचेर एम्प्लॉयमेंट बद्दल तूं आवाज उठय न्ही विधानसभेन आमी पयले प्रिफरन्स आमी पेडणेकारांक मागला तें कित्याक जावना तूं उठय आवाज आनी तांकां इनवॉल्व करून घे टॅक्सीवाल्यांचो आवाज उठय एसेंब्लीन आनी तांकां टॅक्सीवाल्यांक न्याय दी आतां हे जे मंडळ जे आहा पळय उलयतात पळय तुका सांगलें त्या प्रमाणे मंडळ उलयतात पळय हे ते खूश करपाक उलयतात पण तेजी ड्युटी ताका पळोवपाक जाय न्ही ह्या मंडळांनी आमदाराक जो आमदार आहा ताका तेजी ड्युटी सांगपाक जाय बाबा हे जे प्रश्न आहा ते घेवन तूं फुडें वच म्हणून आतां जीसीआयक हांवें तेन्ना आमी आसतना जागो दिलो जीसीए त्या जीसीएन कितें केलें जाग्याचें कित्याक थंय स्टेडियम जावना अजून क्रिकेट स्टेडियम हो आवाज ताणें एसेंब्लीन उठोवपाक जाय आन्सर घेवपाक जाय दुसरें ताणें रवींद्र भवन आमी थंय जागो दिलो होय आवाज ताणें उठोवपाक जाय तो कित्याक जायना रवींद्र भवन थंय एसेंब्लीन उत्तर घेवपाक जाय म्युनिसिपालिटी खातीर ती आमी बिल्डींग बांदली आतां म्युनिसिपालिटी कावन्सिलरांक बी सगळ्यांक ती पेडणे तेजे सायडी आनी ती आमी हांवेंच बांदलेली हांवच फुडें हाडून तो प्रोजेक्ट पास केल्लो सारको आनी ऑर्डर दिल्ली थंय आनी तें दुसरे कडेन थंय कम्युनिटी हॉल जे रस्त्यार लोक बसतात तेंच्या खातीर मार्केट बिर्केट सगळें आहा तें काम खंय पावलें वॉटर प्लांट जो आसा जो आमचो चांदेर तो सेकंड फेज थंय हाडली उदका खातीर ती कांय जावना अरे काम कितें तरी जावपाक जाय आनी प्रोजेक्ट नाका म्हणटा हो सो तुवें हाडल्या ते फुडें तेणें कांय व्हरूंक ना कांय व्हरूना दुसरें कितें आहा तुगेलें आतां प्रोजेक्ट जे आमी हाडले तें उशा म्हणटा तें उलयतालें बाबून 20 वर्सां थंय काम केलें आनी मागीर 20 वर्सां ताका लागले अशे प्रोजेक्ट हांवें 20 वर्सां म्हणटा ते प्रोजेक्ट हाडपाक लागूना 20 वर्सां म्हणटा ते पेडणे आमचें कांय जावंकूच ना अरे घरान म्हाजें उदकच पावना लायटच पावना रस्ते पावना इंडस्ट्री खंयच्यान हाडटलो तांकां खंयच्यान उदक दितलो हांवें ह्यो गोश्टी पयलीं केल्यो थंय एज्युकेशन अख्खे मतदारसंघान पावपाक जाल्यार बसीच पावनात इस्कॉलाक वचपाक हे व्हडले प्रॉब्लेम आसलेले ते सगळे आमी सॉल्व केले आनी मागीर एअरपोर्ट आनी आयुश हॉस्पिटल आनी इंडस्ट्री खातीर जागे बिगे आतां घेतलेले ते मुखार व्हरपाक जाय हेणें मुखार व्हरप न्ही तो काडून म्हाका बोट दाखयता तें कितें जालें तें बाबून केलें तें हें कितें जालें तें बाबून केलें हें कितें हेच्या खातीर हांवें ताका ओपन सांगलें तुजो आवाज एसेंब्लीन जावपाक जाय हेजे बद्दल हांव तो मतदारसंघ तसो सोडपाना ती म्हाजी कर्मभुमी सारकी सो हेणी म्हटलें कितेंय म्हटलें देखून जाल्यार तूं सोडचलो ना ना तें म्हाका बीजेपी म्हाका तेन्ना मडगांव धाडली बीजेपीन आयकलें आनी वयल्यान बीजेपीन म्हाका तेन्ना सीएमान सांगलें व्हिडिओ कर आनी थंय मातसो धाड पेडणे नाजाल्यार आमदार आमचो येवपा जावो हांवें तो रेकॉर्ड करून धाडलो आनी हे क्वेश्चन जे म्हाका लागतात काळजाक हात म्हाज्या ते विचारपाक म्हाका रायट ना म्हणून ते हांवें विचारले जाल्यार हे असले उलयतात तें बरोबर न्ही जे हें आहा तें आमदाराकय आमच्या मंडळान सांगपाची गरज आहा आमदाराक म्हाका न्ही हांव कोण म्हाका जो विचारतात ते कांय ना आमी जें जायना तें आमी विचारतलेच न्ही कित्याक विचारपा ना बरें हितून भिलो कोण आतां हे भिले न्ही रे हांव येता म्हटल्यार ते भिले कोण हो आल्लेकारूय भिलो आनी ते सायडीन राजेन कोरगांवकरूय भिलो हांव स्टॅप घालता म्हणटा भिवपा लागले बाबून येवपा लागलो काय म्हणून सो हे मंडळ फुडें मंडळ फुडें
मंडळाक तयार केले हा. मंडळाक प्रवीणान तयार केले, कळलं ग. आमी आतां आहात, पण हांव हे फाटी इलेक्शनाक रावतलोच. सो हे इतलें म्हटलां म्हणून तूं फाटीं सरतलो? ना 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 तशें हांव फाटीं सरपाना, हांव रावतलोच. पण आमचें बीजेपीचें हांव कट्टर बीजेपी. आतां हांव बीजेपी वरून रावला, इमानदारीन रावला. बीजेपीन सांगलां तशें हांवें केलां. आनी चीफ मिनिस्टर आमचे प्रमोद सावंताची म्हाका गॅरंटी आहा, विस्वास आहा, आनी तो बारीकपणान काम करता, गोंय फुडें व्हरता. सो ह्या स्टेटमेंटा फाटल्यान मागीर बीजेपींतले तुमी कोणाक विचारले प्रेसिडेंटाक मागीर बाबा हें चल्लां कितें काय म्हणून? ना, अजून कांय विचारना, अजून ना. ओके. पूण तेंच्या प्रेस कॉन्फरन्सांत तेणी खूब स्टेटमेंटूय केले. बाबू जाणटो जाला, बाबूची एज फुडें आतां 70च्या वयर पावली, बाबून एडवायस दिवपाक जाय इलेक्शनाक. हे जे उलयता पळय ते नंबर, बाबू हे नंबर, एज म्हणल्यार नंबर, कळ्ळो ग. आमकां एक्सपिरियन्स आसलेलो मनीस, आमकां अनुभव आसलेलो मनीस, आनी त्या मतदारसंघात काना कोपऱ्यान कितें जाता तें म्हाका खबर आहा. तो मतदारसंघ कसो वयर काडटो म्हाका खबर आहा. दुसरी कितें इलेक्शन म्हणटा ते लोक चलयतात. अरे मतदारसंघ म्हणटा म्हाजे देव, ते ठरयतले फाल्यां हें कोणाच्या हातान दिवपाचें तें. 20 वर्सां काम पयलां तेज्या कडेन दिवपाचें काय नवे आयल्या तेज्या कडेन दिवपाचें, हें ते ठरयतले. हे कोण रे सांगपाक? हे सांगून कितें करपाक सोदतात आनी कितें सांगपाक सोदतात? भिल्यात म्हणून सांगतात काय कितें म्हणून? तांकां समज अशें म्हाका सांगून तांकां जिखपाक तुमी राव मरे इलेक्शनाक, कोण हें करता? म्हाका कित्याक बोट दाखयता? सो तुमी म्हणटा भिले आनी काय ना. एकच तोय राजेन कोरगांवकरय तसोच जाला आनी वो आल्लेकरय तसोच जाला. ना आनी वयल्यान म्हाका बोट दाखयता सगळी कडेन. हायवे खाली म्हाका बोट, एअरपोर्ट जालो म्हाका बोट. अरे आसा कोण आमदार आतां? आनी एक म्हटल्यार की तेणेन तुका मारगांव धाडलो, तूं मारगांव तुजें डेपॉझिट जप्त जालें म्हणून. मारगांव हांव येवना आनी हांव रावना. मारगांव म्हणटे बीजेपीन, ताणें तें बीजेपीक विचारपाचें, म्हाका विचारप न्ही. ह्या मंडळान काडून बीजेपीक विचारपाचें की बाबू कसो तुमी मडगांव धाडलो काय म्हणून. म्हाजें 99 काम आसलेलें, आतां न्ही. हांवें हें तोंडार तुजे सेमाक सुद्दां सांगलें की हांव थंय येवूच शकना म्हणून, कारण हांवें काम करूना. पण म्हाका तेन्ना कितें सांगलें, 9,000 बीजेपीची वोट आहा त्या बाबू तुका पडटलें म्हणून. पण तसो रिपोर्ट जालो. पण हांवें ताका आडयलो, कोणाक? दिगंबरा, दुसऱ्या मतदारसंघान वचपाक. पण हांवें काम केलें तें दाखयलें, कारण थंय कॅन्डिडेटच ना आला. पूण तो दिगंबराक आडायलो तो तुमच्याच हितून येयलो? आयलो बरें, कारण येयलो ते बरें. आमी सगळ्यांक वेलकमच करतात न्ही. आनी आमचो आज बीजेपी वाडलेलो आहा. अख्ख्या लोकांक दिसता बीजेपीन वचपाचें अशें म्हणून. सो आयज हें जें जालां पळय तितून तुका कांय भंय ना? हांव तें कांय म्हणना. कितें आहा तें वयलें न्ही, ते म्हाका सांगतले कितें आहा. हे कोण रे? हे सांगपा हे कोण? अरे हांव एक्टिव्ह मेंबर आहा तेजे भितर. हे कोण सांगपाक? आनी हे प्रश्न विचारप न्ही म्हणून कोणें सांगप म्हाका? म्हाका तेंच्यांनी सांगून दी नाल्यार हायकमांड म्हाका असले प्रश्न विचारनाका म्हणून. विचारना. पण मतदारसंघात म्हाजें कितें तरी आहा न्ही, थंय लोकां फुड्यान म्हाजें कितें तरी काम आहा न्ही. आज येदे व्हडलो डेव्हलपमेंट विकास केला तो हांवें केला न्ही, रात दीस म्हाज्या त्या मतदारसंघाच्या लोकांक घेवन. सो कोणी कितें सांगू तूं वयतलोच, उरतलो आनी लडटलोच. येस येस. ओके.